त्याच्यामध्ये माळा हा तो वैता एक घेऊन जे आयज मेंबर खूब बरें काम करता म्हाका खबर आसा। जे आयज मेंबर्स आपल्या गांवांत खंयसर कोणाक लोकांक गरज आसा तेच कामान ते आयज म्हाका दिसता खुबशीं कामां तेंच्यांनी केल्ल्या, तेंची थोडी पेंडिंगूय आसा। ताका लागून म्हाजो तेंकां सपोर्ट सदांच आसतलो आनी जे पयलीं हांवें तेंकां सांगलेलें काम करपाक खंयसरूच हांव हें अडी अडचण हाडचो ना। जे पळय आमच्या लोकांक कितें डिवेलप जाय ते डिवेलप जातले आनी ते डिवेलप करून तुमी घेवपाचे, म्हाजो सपोर्ट तेंकां सदांच आसतलो। आयज आमी परगांवा पंचायतीचो हॉल आसा तेच्या रेनिवेट करपाच्या खातीर जमलेली आसा आनी हो आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्णच्या थ्रू हो पास जाल्लेली आहा। 15,34,000ची फायल पास जाल्लेली आसा आनी आमी अशीच परगांवा आमदाराच्या आशिर्वादान अशीच कामां करतली। एक पंचायत फंड जो गोल्डन जुबली म्हणून जो फंड येयल्लो 50 लाख तो आमी एक फेस आता 15,815 जो आसा तो आजच्या दिसा तो आमी ह्या काम स्टार्ट करतले आनी ते काम जे आसा ते आज आमदाराच्या हितूसून जे आज काम जाल्लेले आसा इनोव्हेशनासून। तशेंच जो फेज आमचो जो पयलो फेज जो आसा तो सिलींग जो आसतलो पत्रे आसतले, तेच्या नंतर स्टेज जी आसा मोठी लोकांक चड त्रास जातलो तो मातसो कमी करतलो, तो आवाज घुमतलो, त्याच्या खातीर ह्यो गोष्टी जाल्यो। टॉयलेट आहा, पेंटींग आहा, हे गोष्टी जे आयच्या जे गोष्टी आहा ते हेतून इल्लेले आसात। The voice for coin.